नमस्कारू सगळ्यांके. हांव अर्चना कामत मुंबई दुकुनु. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाचे सार्ध 5 शतमानोत्सव अशी या कार्यक्रमांतू अनेक कलाकार तांगेल कला प्रस्तुती करचे येता संधी. तशीच म्हाका भक्ती सुधा अशी एक भजने कार्यक्रमांतू बस्ती कविता शणे तशीच अमृता शणे मुंबई हांगेलटू भजन प्रस्तुत करचा मेळटस. श्री रामदेव वीर विठ्ठलाले तशीच स्वामंगल कृपेन म्हाका ह्या कार्यक्रमांतू भाग घेवचे मेळटस. या एक व्हड भाग्य मेळील खातीर आमगेलोटू सांगतीक गोंयचे गोपाळ प्रभू हार्मोनियमारी तशीच अश्वथ शणे आणि अमृत नायक हांणी तबल्यार साथ दिता संती. हांव तुमकां सगळ्यांके विनंती करता की अशी एक ऐतिहासिक कार्यक्रमांतू तुमी सगळ्यांनी खुशीन भाग घेवका आणि आमकां आशीर्वाद दिवका. धन्यवाद.